काल एका न्यूजपेपराचेर हेडलायन्स आयल्यो की GIDC सस्पेंड्स 2 फील्ड मॅनेजर्स फॉर मिसकंडक्ट. मिसकंडक्ट न्ही, टोटल करप्शन केस. जातून एक ऑफिसर ताणें आपणाच्या आवयच्या नांवार कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो इंटरनली आनी होंडा सतारी थंय रस्तो बांदलो आनी पयल्या पावसारूच तो रस्तो व्हांवून गेलो. हे पयशे कोणाचे? हे तुमचे, आमचे, आम जनतेचे. श्रीमंत लोक जावं गरीब लोक जावं सगळे टॅक्स पे करतात, हातून सुटका ना. आनी ते पयशे पळय कशे खाताले पळय ते. आतां दीस इज द टीप ऑफ द आयसबर्ग. हे वयले पोंतूच म्हणटा पळय ते, हातून कितले भितर गेला ते फायंड आउट करपाक आयज आमी सरकारा कडेन मांग केल्या की ही तुम्ही इन्क्वायर करनाका, हे CBIक दिया, कित्याक तुमचे लोक हातून इन्वॉल्ड आसा. पर्संटेज वायज खंय कोण एक कदेल म्हण ते GMCन फाटले फावट जाल्यार कदेलाक नमस्कार करता, कदेलीक खंय 15% मेळटा. कलेक्शन एजंट कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन कलेक्ट करता आनी तांकां दिता ताका 3% खंय. ऑफिसरांक खंय 2%. मागीर 20% जो एस्टिमेट कॉस्ट आसा ते 20% लोवूच कॉन्ट्रॅक्ट कोट करपाक लायता खंय, नाजाल्यार आनी कोणाक मेळत म्हणून. आनी कॉन्ट्रॅक्टर तो आसा तो आपणाचे 10% घेता. हे करीत तर टोटल जाल्यार 50% हांगाच केले, बाकीचे उरले 50% काम करपाक. तातूंत 50% न्ही 30% उरता, कित्याक पयलेच 20% लो कोट केला. सो कितें क्वॉलिटी मेळटली? नामके वास्ते म्हणटा पळय ते रस्ते करता व्हांवून वेता. ह्या खातीर जो चीफ मिनिस्टर म्हणटालो फोंडकुलां पडल्या, खड्डे पडल्या, आनी कितें पडलें, हाका लागून ते. आनी म्हाका दिसता खड्डे भरपाकूय तातूंत 20% आसले. सो म्हाका दिसता खंय ना खंय दीस सरकार should not be called double engine sarkar. It is a 20% sarkar.